की 5 तारीख आमी विधानसभेचेर आमचो एसटीचो मोर्चा घेवन येतले. सगळे जे आमचे एक सभापती आनी त्या शिवाय 39 आमदार जे आसात तेंच्यांनी आमकां विधानसभेन वेलकम करपाक रावचें. लोकांचें सरकार, आदिवासीचें सरकार आमकां ग्रांटेड धरीत आसा. आतां 2003 वर्साक आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो. घटनेनुसार आमकां खूब कितें मेळपाक जाय आशिल्लें, धरून पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. पूण आजुनूय आमच्या पदराक आमचो सरकार जावन आमकां कायद्यान फावता तें पसन दिवपाक सोदिना. आमी कितल्योच मिटींग घेतल्यो, कितलींच पत्रकां दिलीं, कितलोच पत्र वेव्हार केलो स्टेट गव्हर्मेंटाक तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटाक, ज्यो डिफरंट एजन्सीज आसात तांकां तांचे कडेन पत्र वेव्हार केलो, मागणी केली. तरीक आसतना जे घटनेन आमकां फावता तें आमचो सरकार दिवपा खातीर सोदिना. तर आमी तुमी जाणात 21 जुलय 2023 आमच्या असेंब्लींत गणेश गांवकारान एक थारो मांडिल्लो की आमकां ताबडतोब रिजर्वेशन इम्प्लिमेंट करची म्हणून वा दिवची म्हणून. ताचेर एकमतान भासाभास जावन स्पिकरान ट्रायबल मिनिस्टरा कडच्यान ओ CMA कडच्यान कमिटमेंट घेतिल्लें की आपूण ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन वतलो आनी हो आमचो जो मुद्दो आसा रिजर्वेशनाचो तो ताबडतोब सोडयतलो म्हणून. पूण आयज दुर्दैवान आयज ऑलमोस्ट 6 मंथ जातात, पूण सरकार ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन वचपाचे प्रयत्न करिना वा जाल्ली दिसनात. और आमच्या पदरान जो आमकां कायद्यान कितें मेळपाक जाय तें दिवपाचें कांय प्रयत्न करना. म्हणटकीच आमी 30 डिसेंबराक हांगाच मिटींग घेतिल्ली, हांगाच आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लें आनी तेन्ना आमी सांगिल्लें की आमी स्पिकरा घराचेर मोर्चा व्हरता म्हणून. तरीक आसतना सरकार अशें दिसून येता की आमकां ग्रांटेड धरता. घडये सरकाराची चिंता आसतलो की हे आदिवासी लोक कितें करताले, ते बेश्टे उलयतले बळ मारता वयतले, अशें घडये एखादी सरकारा कडेन सरकाराचो समज जालो आसतलो. म्हणटकीच आमी आतां एकमतान एक ठराव घेतला की आमी ह्या 15 दिसां भितर आज 23 हे जे दीस उरतात म्हळ्यार 15 आज 23 7 आनी 5 ऑलमोस्ट मे बी 12 डेज सरकाराक मेळटात. सरकारान हे 7 दिसां भितर समज कितें केलें ना जाल्यार आमी 5 तारखेर फेब्रुवारीचे 5 तारखेर आमी असेंब्लीचेर बेधडक मोर्चा व्हरतले. आनी तो मोर्चा आमचो आसतलो पिसफूल, बिकॉज आमी पीस लविंग आदिवासी म्हणटा ते पीस लविंग पीपल. म्हणटकीच सरकारा कडेन आमची विनंती आसा, आमकां रस्त्यार येवपाक लावची न्हय. कित्याक आदिवासी लोकांचो इतिहास आसा की असोच 2009 इफ आय एम नॉट मिस्टेकन असोच एक मोर्चा वरिल्लो आनी बॅरिकेड मोडून लोक असेंब्लीच्या दारान पाविल्ले, गेटीर पाविल्ले. म्हणटकीच अशी पाळी आमचेर हाडची न्हय सरकारान, अशी आमच्या सरकारा कडेन आमची कळकळेची विनंती आसा. आनी आमी कितलेच फावट सांगलां, जो मनीस जो कोणूय बारीक लोकांच्या शिरापान लासता तो केन्नाच वयर सरपाक शकना. म्हणटकीच आमच्या सरकारान आमची शिराप घेवची न्हय अशी आमच्या आदिवासीच्या बांदवांच्या वतीन सगळ्यांक विनंती आसा, सरकाराक विनंती आसा. आनीक हांव समजतां की सरकार आमचेर अशी पाळी हाडची ना. आनी त्याच बरोबर आमच्या समाज बांदवांक सगळ्यांक म्हजी विनंती, 5 तारखेर जो आमी मोर्चा अजून हे केला, फिक्स केला, पिसफूल मोर्चा जो फिक्स केला तो सक्सेसफूल करपा खातीर सगळ्यांनी हात मारचो, सगळ्यांनी प्रतिसाद दिवचो अशी म्हज्या बांदवांताय म्हजी विनंती आसा. गोविंद शिरोडकर हे मिशनाचो स्पोक्स पर्सन. जशें आतां दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे तुमी ताका साक्षी आसा. तो इश्यू जो आसा कशे तरेन आमी सरकाराक समजून सांगलो, खंय खंय सरकार चुकला हें आमी तांकां दाखोवन दिलें. दिल्लीन कितें घडलां आनी तुमी हांगासर कितें आरंभला तें तरी सुद्दां तांकां कळना. आनी ताका लागून आमी तांकां सांगलें की आमी सरकाराक समजून सांगता, पूण तांकां कळना. आनी ताका लागून आमी तांकां सांगलें की आमी सरकाराक समजून सांगता, पूण तांकां कळना.
हे सरकार जे आसा आमच्या ST लोकांच्या बाबतीन सिरियस ना, ते आमकां ग्रांटेड धरता, हे सिद्ध जाता. आता सांगला त्या प्रमाणे 21 जुलै 2023 ज्या वेळार आमचे माननीय मुख्यमंत्री आणि हावजान कितें दिलें, एश्युरन्स दिलें की आपूण ऑल पार्टी जे डेलिगेशन जे आसा वचून दिल्लीक वचून माननीय अमितजी शहा मोदीजीक मेळटा आणि हो तुमचो प्रश्न आसा तो सुटावो करता. परंतु म्हाका दिसता हावजाची एक एश्युरन्स कमिटी म्हणून आसता. एश्युरन्स कमिटी जी आसा तेंच्यांनी हेचेर कांयच बाबा हे आमच्या ST लोकांक दिल्लो जो शब्द आसा तो सरकारान पाळूंक ना, हेचेरूय कांय हें करिना, तांकां जाप विचारना. आनी मुख्यतः जे सभापती आसा तांचेंय कर्तव्य आशिल्लें की सरकाराक विचारपाचें, CMाक विचारपाचें, अरे बाबा तुवें ह्या ST लोकांक अशें अशें एश्युरन्स दिल्लें मरे, ताचें कितें जालें? तुमी त्या लोकांच्या हेचे कडेन, ज्या मागण्या कडेन अशें खेळटा कित्याक? हो जाप जो आसा हो हांणी विचारपाक जाय आशिल्लो, तोय विचारलो. आमचें म्हणणें कितें आसा? आमचें म्हणणें इतकें सादें सुदें आसा, इतकें आसा की आमकां तुमी 2000 लोकसभेचे जे 24चे इलेक्शन जे आसा ताच्या पयलीं तुम्ही एक नोटिफिकेशन काढा ना, डिलिमिटेशन कमिटी बसया न्ही. आमकां खबर आसा की डिलिमिटेशन बसयल्या नंतर त्याचो जो आमकां फायदो जो आसा तो 2027 मेळटलो. परंतु जो पर्यंत हो प्रोसेस जर तुम्ही जर सुरू जर करिना आसत जाल्यार 2040 पर्यंत हें जे सरकार आसा अथवा येणारी जी सरकारां जी आसा ती आमचेर अन्याय करीत रावतली. म्हणून आयज आमची सरकाराक कळकळीत विनंती अशी आसा की 5 तारीख आमी विधानसभेचेर आमचो STचो मोर्चा घेवन येतले. सगळे जे आमचे एक सभापती आनी त्या शिवाय 39 आमदार जे आसात तेंच्यांनी आमकां विधानसभेन वेलकम करपाक रावचें. इतकोच आमचो हें आसा. आनी म्हजो आमच्या सगळ्या ST बांधवांक एक कळकळीची विनंती आसा की अन्याय करणाऱ्या पेक्षा अन्याय सहन करपी जास्त गुन्हेगार आसा. म्हणून आमच्या ST बांधवांनी आता ह्या अन्यायाचो अंत पोवचो न्हू, ही आमची शेवटची लढाई आसा अशें समजून हो जो आमी धडक जो मोर्चा जो हांगासर व्हरतले विधानसभेत तेका मोठ्या संख्येन तुमी उपस्थित रावचे. हें जें कितें जातलें तें शांततायेन जातलें. येते 24 तें दिवंक शकना, आपण मागीर उपरांत पळयतलो तेजेर. आनी ऑलरेडी तेजो एक स्टेटमेंट बी आयलो असो. सो तुजी एक मिनिट, आता 24 कित्याक दिवपाक शकनात? जम्मू काश्मीरात सेपरेट नोटिफिकेशन काडून समज आमकां जम्मू काश्मीराक रिजर्वेशन दिवपाक शकतात जाल्यार आमचेरच अन्याय कित्याक? अरे दे कॅन एक सेपरेट नोटिफिकेशन काडून आमकां दिवपाक जाता, जायना कित्याक? कोण सांगता जायना म्हणून? खंयचो कायदो सांगता जायना म्हणून? जाता, तांकां इच्छा शक्ती ना. दे आर कन्सिडरिंग दॅट हे मरे हे गावडे मरे हे वेळीक मरे हे गांवकार मरे कितें करतले? घडये असं तांचो समज जावपाक शकता आनी ग्रांटेड धरतात. दिस इज नॉट फेअर. सरकारा भितर तुमचे मनीस आसा न्ही, मंत्री आसा, स्पीकर सी मंत्री आसात खरे, पूण आवाज कितें करतात? आवाज झगडपाक जाय न्ही. आवाज करपाक मेळना तांकां. आवाज करपी जायना रे. कितले लोक उपस्थित आसतले मोर्चाक? ते लोक आमी एक्सपेक्टेड कितले आहा? मॅक्झिमम लोक हाडटले. एक्सपेक्टेड कितले आहा? ते सांग पळोवपाक तुमकां पळयटले न्ही कितले लोक हाडटा ते आमी. स्पीकर आतां आमी 2009 ऑलमोस्ट
5 ते 7 लोकांक मोर्चे व्हेल्लो असेंब्लीचेर आनी पुलिसांच्यान कंट्रोल करपाक जावन बॅरिकेड मोडून लोक गेटी मुखेल पावल्ले आनी त्या दिसाक तुमकां अक्षरशः रिमांड करून दिता आमचो रमेश स्पीकर आहा तो अक्षरशः रडिल्लो गेटी मुखार आमचो रमेश बाब आज स्पीकर आसतो अक्षरशः रडिल्लो की आमचेर अन्याय करता म्हणून. तेन्ना कितले जाण आशिल्ले तुमचे एसटीचे मिनिस्टर आनी मंत्री 2009 मे बी ते एक्झॅक्टली कोण आतां मेजॉरिटी कोण आशिल्लो 4-5 जाण तरी स्पीकरा घराचेर तुमी मोडचे व्हरपाचे कितें जालें? आमी स्पीकरा घराचेर म्हणिल्लो स्पीकरा घर कितें असेंब्ली आनी तेगे आनी आमगे गव्हर्मेंट ऑफिशियल बंगलो खंय आतां आमकां खबर ना पूण असेंब्ली इज द मेन हाऊस ऑफ द स्पीकर. तुवें खोतिगांव म्हणिल्लें तेजो ना आमी कितें हा सी तुवें तेजो प्रेस कॉन्फरन्साक खोतिगांव म्हणून आमी सांगिल्लें. आमी स्पीकरा घराचें म्हणिल्लो. ना ना तें तुवें क्लियर सांगलें ना खंयच्या घराचेर व्हरतलो खंयच्या घराचें व्हरता आमी क्लियर करूं ना पूण घराचें म्हणिल्लो. आमी रमेशा तुवें नांव घेवन सांगिल्लें खोतिगांव आमी व्हरतले 600 लोक जातले हें सांगिल्लें तुवें. आमी कितें जालें फेल जालो? आमी रमेशा घराचें केन्ना म्हणूं ना. तुवें म्हणिल्लें आमी स्पीकरा घराचें म्हणिल्लो बरोबर आमी स्पीकरा घराचें म्हणिल्लो. आमी कोण पर्सनल घराचें कोणाचें व्हरतलो सांगना पूण स्पीकरा घराचें. बरें हेतून तुमकां आतां पॉलिटिकल पार्टी कसो सपोर्ट आसा ह्या मोर्चाक? सी आमी पॉलिटिकल खंयची पार्टी सपोर्ट घेना आमचे कडेन कापसाद आहा. आमी सी 15 नोव्हेंबर आमी ऑलमोस्ट 2000 सुमार लोक 2-2.5 लोक एकठांय केले खंयचे पॉलिटिकल पार्टी बॅकिंगेन आसतना. आमी 25 मेक आमी ऑलमोस्ट 2-2.5 लोक एकठांय केले लोलया मैदानाचेर. पण तुमकां खंयच्या पॉलिटिकल खंयचे पॉलिटिकल पार्टीज आमकां सपोर्ट ना आनी आमी सपोर्ट करता म्हणल्यार तुमी घेतले. सी आमी कोण वी आर मोस्ट वेलकम एनी पॉलिटिकल पार्टी कॅन सपोर्ट अस नो इशू. तुमची वेगळी वेगळी ऑर्गनायजेशनां फॉर एक्झाम्पल उटा आनी ते तुमचे बरोबर आसा आसतले आसा आमी तेचेर मागतले सपोर्ट. केन्ना तें आतां आमी आज डिक्लेअर केल्ली आनी सी आतां रिजर्वेशनाचो मुद्दो आसा कोण नाका कोण म्हणना जावची न्हू अशें कोण म्हणना इन्क्लुडींग उटा सगळ्यांना एकमत आसा त्या विशयाचेर. आणि कशें आसा जनरल तुम्ही लास्ट टाइम ट्रॅक दिला आम्ही 2024 लोकसभा इलेक्शन बॉयकॉट करतले. हे ट्रॅट दिला आसतना सीएमान तेजे उपरांत स्टेटमेंट केलो तुमचे तें जायचें ना मागीर जातलें म्हणून. सो आतां तुमचो तो हें दिल्लो थंय ट्रॅट तुमकां दिसतालें आमी बॉयकॉट करचें म्हणून तेजेर कितें जालें आतां? सी बॉयकॉट म्हणटा इश्यू मागीर येतलो. आतां कशें इम्प्लिमेंट करपाचो तो आतां इलेक्शन डिक्लेअर जावचें आसता न्ही. दुसरी गजाल सी सरकार सीएम पळय आसा न्ही एक ही इज अ पॉलिटिकल पर्सन आनी तो लोकांक मिसगायड करता आसा आपली सादोवपा खातीर आमची सादोवपा खातीर न्ही नाल्यार सादून दाखोवचें आमचें रिजर्वेशन मुद्दो आहा तो सोडून दाखोवचो. कित्याक पासून गव्हर्नमेंट हें करना कितें कित्याक पासून दिना सी सरकार एखादी आमकां ग्रांटेड येता न्ही कितलो एक जालो बोर्ड आमी सी आमी कायद्यान भार मागतात कायद्यान मागतात अशें दिसून येता की सरकार इज टेकिंग अस इन टू कन्सिडरेशन. आतां तुमी सरकारा कडेन विचारचें सीएमा कडेन कितें बात आहा ती बाबा हे लोक इतली बोवाळ मारतात ह्या लोकांक कायद्यान फावता तरी कित्याक तुमी दिवपाक सोदना तुमी विचारचें तेंचे कडेन बरें जातलें. तुमची लिडरांनी खूब जाणांनी क्लियर आतां तुमी बॉयकॉट करपाचो जो घोशणा केल्ली तें चालू उरतलें चालू आसा न्ही सद्या आतां आमी खंय ना म्हणलां. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.